Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Meeting जेन्ना मर्जर डॉक्युमेंट जाले तयार जाले, स्पिकरान ह्या डॉक्युमेंटाचो खंयच उल्लेख नाशिल्लो की ह्या डॉक्युमेंटाच्या आदाराचेर आमचे 10 आमदार गेल्याक तेंची मर्ज जाली, हें खंयच नाशिल्लें. सडनली हे डॉक्युमेंट आमचे कडेन हालींच हातीन पडले आनी तेन्ना कळ्ळें की आमचे कडेन एक अन्याय जाल्लो आसा. आमचे लेटरेट्स, आमचो सील, आमची मिनिट्स सगळे मॅन्युपुलेट केल्यात, फॉर्जरी जाल्ली आसा, चिटींग जाल्लें आसा, फॉर्ज डॉक्युमेंट्स क्रिएट केल्ले जाल्ले आसा एक खरें म्हणून दाखोवपाचो. So these are all various offences have been committed by 10 MLAs and various other people. We have claiming themselves to be the part of PCC. त्या PCC कोण ऑफिस बेरर सुद्दां ना. PCCचे मिटिंग्स आमचे रेगुलर जाता. PCC meeting ते कोण आसतात हे आमचे ऑलरेडी डॉक्युमेंटेड आसता. सो अशें की कोणी येवन ती PCC meeting म्हणून क्लेम करता. सो ह्या हेचेर आमी आयज पुलीस कंप्लेन केल्ली आसा की फॉर्ज डॉक्युमेंटाच्या आदारे एविडन्स क्रिएट करपाचे प्रयत्न केल्यात. तितून भितर आमी फॉर्जरी जे under section 463, cheating 415, used of forged documents as genuine document 471, possessing and using counterfeit seal and counterfeited letterhead section 473, 476, false evidence create करप आनी फॉल्स डिक्लेरेशन दिवप. म्हणजे तेणी फॉल्स डिक्लेरेशन दिलां प्रत्येक आमदारान, हे डॉक्युमेंट आनी हे सगळें आसा तें सारकें आसा. सो ह्या हेजेर आमी कंप्लेन दिल्ली आसा आनी आमी पुलीस PI कडेन मागला की बेगीन बेगीन इन्वेस्टिगेशन करचें, कोण सिविलायज आनी कोण अनसिविलायज. आतां कंप्लेन कोणाच्या अगेन्स्ट केल्या तुमी? कोणाची सायन आसा तेंचे काय? जे 10 आमदारान सायन मारल्या, 10 आमदारान डिक्लेरेशन दिल्लें आसा, त्या बरोबर 65 लोकांनी सायन मारलेली आसा. गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय म्हणटा सभापतीन लोकशाहीत बरी देख दाखोवपाची संद वगडायली. स्पिकराक एक चान्स आशिल्लो आपलें आपलें नांव राखूंक, आपलें नांव राखूंक ताका एक चान्स आशिल्लो की ताणें घटनेची हत्या, चड करून 10th schedule of the constitution म्हळ्यार which deals with the anti defection law, हाजी हत्या जी गोंयांत जाली ती आपूण ताजे हत्येचे विरुद्ध आपूण घटनेक राखूंक ताका एक चान्स आशिल्लो, तो ताणें हातांतलो गमयलो. He could have saved the constitution. He could have shown that he is above political pressure and he is for the constitution, he is for the rule of the law, which he has failed. Bureau Report, Prudent.